लोकशाही रे बाबा लोकशाही खेमानीला लोकशाही जशी पेबरूल्या पाटात लागलेली गाय खेमानीला लोकशाही जशी रामुल्या गोट्यात शामुली गाय पेबरूल्या पाटात लागलेली गाय रामुल्या गोट्यात शामुली गाय लोकशाही अरे पापया कितें सांगू असो घात न्हय एक वेळ चोरी पळवली पूण असो खून न्हू वाट लायली सगळी नाका धोतू आप्पा हे भुरगेशे कित्याक रडटात यो पळया तांचे कितें जालां ते कितें जालें रे बाबा कोणाची आवय तरी मेला खंय अरे दत्तू आप्पा आमच्या आवयचे खून गेले मरे कितें जालें रे बाबा कोणाच्या आवयक मारला खंय पूण हे भुरगे कांय सांगना मगे सारखे मावशे राव हांव पळयता कितें जालां तें अरे बाबा तुम्ही अशे कित्याक रडटा कितें जालां कितें सांगू बाप्पा पहिला दिगंबरान आमच्या आवय बापायचो गळ आवडिलो आता परिवर्तन मातसो जीव वाडलेलो पण त्याने बी आवय बापायचो खून केलो परिकर परिवर्तन म्हणटा म्हजी नांव घेता पळय म्हजो पाव अरे ते भुरगे बाबडे हांगा रडटात आनी तूं हांगा तुजो पावर दाखयता अमृत्या तूं मातशें ओगी राव पळया बाबा तुमी कितें म्हणटात बाप्पा तुका खबर ना परिकरान आमचो कोंकणी मराठीचो खून केला तो अरे तुम्ही भाषावादाचेर उलयतात पूण तुम्ही हांगा अशें रस्त्यार रावन कित्याक रडटात रे आमचे माय भाशेचे खून जाला म्हणून आमी कितें रडप काय हसप काय परिकार जिंदाबाद कर नाचप परिकर बाब बेस्ट मनीस हा त्या काँग्रेसीन वाट लावन उरले पळय ते सीएम आमचे परिकर जाग्यार घालता मोडे करता तो परिकार वेचणुकी पयली कोंकणी म्हणून भोव मारतालो मरे आता इंग्लीश हाय ग्रांट दिवपाक फुडें गेला चला आमी असले तरणाटे आसा म्हणून मुगो अमृत्या ही कोंकणी आमची आज मेरेन तिगून उरल्या नाजाल्यार हे राजकारणी मुगो काबार करून उडोवपाचे अरे दोत्तू आप्पा कोणाची आड लायली रे हांव त्या राजकारण्यांची म्हणटा रे अरे ह्या राजकारण्यांनी कोणाचे बरें केला रे आपली घरादारां भरून काडपाक हे बारीक लोकांक यूज करून घेतात मरे अरे सगळे राजकारणी एकेच मायेचे मुणी ना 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 आमगे परिकर बाई तसलो दिगंबरांची वाट लायले पळय ते परिकर बाई जाग्यार घालता कितें तुमी पर्रीकर दिगंबर करीत बसल्यात रे असले खोबऱ्यो उलोवन आमचें पोट भरपाचें आसा आगो अमृत्या ते तशें न्हू गो ते भुरगे पळय उलयता ते सारके उलयता अशें जालें ना जाल्यार आमची कोंकणी भास कशी तिगून उरतली गो आनी आमची माय भास जर तिगली ना जाल्यार आमकां कोण वळखतले गो पूण दोत्तू आप्पा आतां म्हणून तुका आनी म्हाका बाजारान किंवा सरकारी कचेरेन गेल्यार कोण वळखता बाजारान पसऱ्यार सामान हाडून गेल्यार तो म्हणटा क्या चाहिए हॉटेलान चाव मारून गेल्यार तो म्हणटा क्या लावू आनी बसीन चडल्यार ए माम्मी जरा सीट के अंदर चलो जाण अमृत्या तू म्हणटा न्हू ते सारखे खरे सध्या मगो आमी आमच्या गोंया भायले जाल्ले आहा वालोर म्हणटा तो नाच गो आमकां सामकें नजळ जालें आमकां गोंयकारांक सुशेगाद बसले कडेन जाय न्हू रे कोण आवय भयणीचेर हात घालता कोण गरिबाचेर अत्याचार करता जाल्यार कोण आनीक कितें करता आतां तर सत्तेर येवपी सरकारां सरळ आवय भाशेच्या मानेर बसपाक लागल्यात आतां भाशा माध्यमाचेरूच पळयात न्हू दिगंबरान बुनियाद घातली आनी पर्रीकारान कळस चडयलो हें मात सारकें आं पर्रीकारा कडल्यान मरे म्हाका ही अपेक्षा नाशिल्ली जागतीक मळार एक सिद्धांत आसा की आपलें शिक्षण हें मातृभाशेंतल्यान जावंक जाय म्हणून पूण हांगा कितें चल्लां भलतेंच चल्लां आं सरकारां इंग्लीश शाळांक अनुदान दिवंक लागल्यात अरे दिगंबर सरकारान इंग्लीश शाळांक अनुदान दिवपाचे निर्णय घेतल्या उपरांत कितलेशेच तरणाटे रस्त्यार येयले भारतीय सुरक्षा मंचाच्या बावट्या खाली कितलेशेच कोंकणी मराठीचे म्हालगडे रस्त्यार येयले राव रे
पर्रीकर काय टी शर्ट घालून रस्त्यार देंवलो न्हू रे. हांवें तेचो फोटो खंय तरी पळयला. गोंयचेर वा आवय भाशेचेर अन्याय जाता तेन्ना पर्रीकर भाई सदांच मुखार आसता. असले लिडर आमकां सोदून मेळचे ना. तू आप्पा हो कोण रे? ओदूयसान मोदे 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 पर्रीकाराचो जय जयकार कोत्ता कोण रे हो? म्हजें नांव गणेश. पूण पळय इलेक्शन जालें तेन्ना सावन लोक म्हाका परिवर्तन म्हणून वळखता. आमच्या पर्रीकरान इलेक्शनाक परिवर्तन घडोवन हाडलें आनी दिगंबर सरकारान खले केलो. हां म्हणजे तू पर्रीकाराचो मनीस तर तेणी धाडला कितें रे तुका आपली पब्लिसिटी करपाक? वच आनी सांग ताका कोंकणी मराठी केली आनी आतां इंग्लीश एक वेंग मारल्या काय विचार ताका. राव रे गोयना, त्या बाबड्याचेर तूं कित्याक ओगीस तापता? तो बाबडो वाट शेणिल्लो भुरगो. भाजपान मरे ताका वेंचणुकेच्या वेळार पुरेपूर वापरला, कळ्ळें? ताजेर तापून ताच्या पोटार आड येवं नाका. तुमकां जर राग काडपाचो आसा मरे जाल्यार कोणें पळय विश्वासघात केला तांचेर राग काडात. ताकद आसा जाल्यार सरळ पर्रीकाराक विचारात. ताचे फुडें वचून त्या विष्णू वाघाक विचारात. ओगी राविल्ल्या भाषा सुरक्षा मंचाच्या फुडाऱ्याक विचारात. आनी हे आतां सगळे जाण ओगी गप्प बसल्यात पळय मूग गिळून तांकां विचारात. विष्णू वाघान ह्या माध्यम प्रश्नांक लागून दिगंबर कामत सरकारान दिल्ल्या सगळ्या पदांचे राजिनामे दिले आनी काँग्रेस सोडली न्हू रे. हय, विष्णू वाघान काँग्रेसीत लात मारली आनी भाजपात गेलो. पळयता पळयता आमदार जालो. कितें भाशणां रे तेजी, कितें आवाज रे तेजो. ह्या माध्यम प्रश्नाचेर दिगंबर सरकार तेणी उजरावन काडलो. हय रे बाबा, खरें तुजें. विष्णू वाघ मरे एकदम बरी भाशणां करता, कळ्ळें? पयलीं पेपरांत काम करी पळय तेन्ना मटक्याचेर भाशणां केली. शिवसेनेन पळय आशिल्लो तेन्ना मरे आंगार कांटो उबो करतालो भाशणां करून. काँग्रेसीचो म्हणयारो म्हण आशिल्लो तेन्ना तर ताणें गाजरिल्लें, कळ्ळें? पूण हांगा सगळ्या पदां वयल्यान तो कितें ना कितें किल्लस करून राजिनामे दिवन भायर सरलेलो. पूण पर्रीकारान इंग्लीश शाळांक अनुदान दिवपाचो निर्णय घेतला पळय, ताचे उपरांत तो आमदारकीचो, कला अकादमीचो अध्यक्ष पदाचो आनी कसल्या तरी ESGन काय खंय तरी उपाध्यक्ष आसा ते सगळे राजिनामो दितलो. जाण मरे दत्तू आप्पा, खरें म्हणजे तेणी तशें करूंक जाय. दिसता तुमकां वाघ ही पदां सोडटलो म्हणून? अरे सोडपाचें असलें न्हू जाल्यार पयर जेन्ना पळय पर्रीकारान पत्रकार परिशद घेतली पळय तेन्ना हो तेच्या शेजाऱ्याक ओग्गी कोलो कसो बसलो नासलो. पूण म्हाका एक कळना, हो पर्रीकार पळय कोंकणी भाशा मंडळाच्या मागीर त्या भाशा सुरक्षा मंचाच्या अधिकाऱ्यां बरोबर फुडाऱ्यां बरोबर तशेंच गेट वेल सून पळय एक तो कसलो तरी ग्रूप आसा दिगंबर कामत गेट वेल सून तांच्या वावुरप्यां बरोबर सदांच रात दीस भोंवतालो आनी कार्यक्रमांनी वांटो घेतालो. तो पर्रीकाराचो नेगार कसो जालो रे? ताका मरे कोंकणी मराठीचो मोग उरिल्लो ना असो दिसता. तुमी पर्रीकर भाईक दोश दिसता पळय तो सारको न्हू. म्हाका सांग, पर्रीकर CM जालो पळय तेन्ना तेणी कोंकणींतल्यान सोपूत घेतलो. गोंयच्या हिस्ट्रींत पयली फावट बजेट स्पीच कोंकणींतल्यान पयलीं उलोवपी पर्रीकर बाब. तुमी कितें उलयता? अरे हे एके वाटेन करप आनी दुसरे वाटेन दिगंबर कामतीचो निर्णय फुडें व्हरप. म्हाका तरी पर्रीकर अशें करतलो अशें दिसूंक नासलें रे बाबा. म्हाका एक सांगू अमृत्या, ते इंग्लीश शाळांक ग्रांट दिल्यार कितें वायट जालें गो? ते म्हाका कांयच समजना मगो तुजें. अरे बाबा, इंग्लीश ही वर्ल्ड लेवला वयली भाशा. तिका ग्रांट दिवपाचो कांयच गरज ना. अनुदान दिवप आसता पळय ते प्रादेशीक भाशेन शिकता पळय त्या शाळांक दिवपाचें आसता. अरे मुळावें शिक्षण आवय भाशेंतल्यान आसपाक जाय, हो जागतीक सिद्धांत. तुमी पेपर वाचिना दिसता. ते पर्रीकर मागीर सांगला मरे मुळावें शिक्षण आवय भाशेंतल्यान प्रादेशीक भाशेंतल्यान शिक्षण दिवपी शाळांकच अनुदान दितलो. पेपर वाचिना आनी उलयता हांगा. ए तकली गरम करू नाका म्हाजी. इंग्लीशेक ग्रांट दिवपी सरकार आमकां नाका. अरे गोयना तकली गरम करून घेवं नाका. मागीर असले प्रश्न मरे थंड तकलेन सोडोवपाचे आसता. पर्रीकारान कोंकणी आनी मराठीन शिकोवपी शाळांक मरे भरपूर पयशे दिवपाचे जाहीर केला, कळ्ळें तुका? पूण इंग्लीश माध्यमांतल्या शाळांक कित्याक अनुदान दिता पळय तें कळना. खंयसून तरी मरे ताचेर चेपण कोणें तरी हाडला. घेतला तो घेतला, ताका माफी ना. शी, कितें चल्लां आनी कितें चलतलें तें कांयच कळना. ह्या संवसारांत मरे कोणाचीच खात्री ना. आवय भाशेचो खून म्हणजे मरे आवयचो खून केल्ल्या भशेन. म्हाका एक सांगात, ल्हान भुरगें 6 म्हयन्याचें जायसर ताका आवयचेंच दूद कित्याक दितात? कारण ते भुरगे घोट मूठ जावचे म्हणून. आवयच्या दुदान जी ताकद आसता ती डब्यातल्या वा ह्या दुदान नासता. म्हणून आवयचें दूद ल्हान भुरग्याक 6 म्हयने तरी मेळूंकूच जाय.
अमृत्या तुवें सांगलें पळय तें बरें केलें. जशें ल्हान भुरग्याक 6 म्हयने मेरेन दुधाची गरज आसता पळय तशी मरे ल्हान भुरग्याक शिक्षणाच्या वेळार मरे आपल्या माय भाशेंतल्यान शिक्षण मेळपाची गरज आसता. ज्याची बुन्याद घट तो मानसीक रितीन बरो घट जाता. आनी अशें दूध मेळटा पळय तशेंच भुरग्याक जर आपल्या आवय भाशेंतल्यान शिक्षण मेळत जाल्यार तो वयर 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 सरता. खरें तुगेलें तूं आप्पा. अरे आमचो तो शेजारी विठोबाचो चेडो सगूण रे आयज अमेरिकेक व्हडले कंपनीन व्हडल्या पदाचेर काम करता. अरे म्हयन्याक 1.5 लाख रुपया पगार घेता. गोंयान येतकूच आमगेर येयल्या शिवाय केन्नाच रावना. एक तुमकां सांगता, अरे तो कोंकणी 7वी पर्यंत शिकला पूण आयज तो खंय पावलो तो पळयात. आमगे पर्रीकर बाई 6वी मेरेन मराठी शिकलेलो, मागीर तो IIT जालो, मागीर 3 फावट CM जालो गोंयचो. भुरग्याक आवय भाशेंतल्यान शिक्षण दिलें मुळावें जाल्यार की भुरगे घटमूट जाता अशें ताणें पळय सांगलां पेपराचेर वाचूना. पर्रीकाराक मरे हें सगळें खबर आसा. मुळावें शिक्षण आवय भाशेंतच जावंक जाय हो ताचो समज पुराय आसा. तांच्या पक्षाचें तेंच धोरण आसा. पूण इतलें जाणा जावन आनी इतलें करून सुद्दां दिगंबर कामतीन घेतलेलो निर्णय ताणें मुखार कित्याक व्हेलो हें म्हाका कळना. दोत्तू आप्पा शुवर कितें तरी भानगड आसा. पर्रीकराचेर कोण तरी प्रेशर घालतासो दिसता. नो नेवर. आमची पर्रीकर बाईचेर कोणूच प्रेशर घालपाक शकना हांव सांगता. मागीर ताणें अशें कित्याक केलें तर हाजे फाटल्यान मरे कितें तरी राजकारण आसाच. मायनॉरिटी अरे बाबा हे राजकारण. राजकारण नासतना आयज कितें जावपाक शकता. पूण पर्रीकारान हें अशें राजकारण करपाचें न्हय. लोकशायेंत अशें राजकारण करचेंच पडटा. म्हाका एक सांग दोत्तू आप्पा, तो नाटकणे म्हणटा पळय तो पेपरार फोटो येता पळय तो तुजो घोट न्हय रे. अरे तो म्हाजो गट म्हूण सांगपाक सुद्दां म्हाका आतां लज दिसता रे. अरे कितें जालें? कितें कशें म्हणटा तूं? अरे ताणें सगळो विश्वासघात केलो मरे. विश्वासघात केलो? पर्रीकारान मरे ताजे कडेन कितें तरी डील केलां आसूंक जाय अशें म्हाका दिसता. अशें? हय. तूं कोर्टान केस घाल्या ती फाटीं घे. आपूण तुका म्हायती आयोगाचो आयुक्त करता. आतां तो मिरयता आपूण इन्फॉर्मेशन कमिशनाचो कमिशनर म्हणून कोर्टांतली केस फाटीं घेतली न्हय रे. मोठो काप आसतात मरे तो. जाण दोत्तू आप्पा, आयज कसलें हें आसूं राजकारण हें पोन लागता. गेल्या वर्सा आमचे PTA कमिटीचो अध्यक्ष काडपाक कितें जालां खबर आहा तुका? अरे एका पंचाक मरे PTA अध्यक्ष केलो. तेगे भुरगे इस्कॉलान शिकोना आनी ते वाड्यार एकूय भुरगे ते इस्कॉलान येयना आनी तेका अध्यक्ष कित्याक रे? तेचे मंत्र्या लागीं वळख आसा. म्हाजो हो मंत्री वळखीचो, म्हाजो तो मंत्री वळखीचो, म्हाजी एशी वळख आहा, म्हाजी तेशी वळख आसा. अशें करून तेणें आख्खे वर्स घालयले मरे. आनी शेवटी कितें रे? परिणाम कांयच ना. भुरग्यांक कितें फायदो जालो? कोणाकूच कांय फायदो जालो. स्वताचो फायदो करून तेणें घेतलो मोकळो जालो. पोरू थंय आमी बोवाळ मारतकूच हय. पंचायत कमिटीन पळय जी शिक्षणीक कमिटी काडलेली पळय त्याचो अध्यक्ष कोण आसलो जाणाय तूं? कोण आसलो रे? अरे तो पुरुषोत्तम रे. फकत मराठीन सायन मारप सोडल्यार तेका कांयच कळना. कितें आसगोन जाण मरे? आमी चिंतता तशें जाल मरे जाल्यार आमी हिंगा बसून अशी चकारां मारचे नासले. लोकशाय लोकशाय कसली लोकशाय उरल्या आनी आमी कितें करतले? राजकारण. लोकशाय.